మా తేవా పర్మానే సువార్థ దేవు సార చేసోకో తాళ్త కాచే ఉప్రాంత దేవు సారాన తాళ్చే కాతేర్ పోవిత్ర ఆత్మ చేసోకు అరణ్యాక వర్ణ ఘేలో తయి సాళిస దీస్ అని సాళిస రాతి ఉపాస కేల్యా ఉప్రాంత తో బుకేలో తె ద్వాన్ తాళ్తలో తాచే సశి యౌన మునాలో जर तू देवासो पूत तर हे फातर उंडे साव मुनन फरमाय पूण जेजोन ताका साप देवन म्हळे पवित्र पुस्तके भरवन आसा मोनीस उंड्यान मात्र न्हय बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरियेक उतरान चियेता उपरांत देंवसार ताका पवित्र शहराक वर्ण घेलो थंय देवाळाच्या शिकाराचेर ताका उबो कर्ण म्हणालो तूं देवासो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा देव आपल्या दूतांक तुजे विशांत ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळन धरतले जेसोन ताका साप दिली हेय बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका उपरांत देंवसार जेसोक एक भोव उबार पर्वतार वर्ण गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो ते दुवान जेजून म्हळें चल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर तितल्यार देंवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले देवाचे उतर हे वाकाने तुका क्रिस्ता